पण ज्यांना या बोंडलाकडे येतात, बोंडला अभयारण्यात ज्यांना भेट दिता, फी चड असून जर भेट दिता, थंय भितर गेल्यानंतर काय सामकीच निराशा जाता. मेन म्हणटा तें थंयसर हत्ती ना, सिंह ना, वाघ ना, आनी दुसरें म्हणटा इश्कोलाची भुरगीं मोठ्या उमेदीन हांगा पिकनिकेक येतात. तांकां वाघ म्हणटा एक आकर्शण आसता, कित्याक वाघ पळोवपाची तांकां एक उमेद आसता की हांगा येयल्या नंतर ती सामकीच उमेद मोडलेली आसता. जावं थंय जी प्राणी थंय जाय ते आमकां पळोवपाक मेळना. उदाहरणांत वाघ, शिंव, हत्ती अशे तरेचे जी आमकां प्राणी जाय पडटा ते थंय आमकां पळोवपाक मेळना. त्याच प्रमाणे आमगेले जे भुरगे जावं कितलेशेच गोंयचे लोक म्हैसूर सारक्या अभयारण्यांत वचून येतात, बेंगलोराच्या अभयारण्यांत वचून येतात, गुजरातच्या अभयारण्यांत वचून येतात, केरळाच्या अभयारण्यांत वचून येतात. वेगवेगळ्या अभयारण्य पळोवन आयले नंतर खंयच्या अभयारण्यांत जे जे प्राणी जावं पक्षी आनी बाकीची स्पिसीस आमकां पळोवपाक मेळटा तेन्ना हांगासर येतकीर हांगा बाबा कांयच ना अशें दिसता. बोंडला खंय सोलां, पापड, लोणची असल्यो गोंयच्यो गजाली विकपी थळाव्यांक मार्केट उबें जावंक जाय. अशे पारंपारीक तवशीं, घोसाळीं, जायो अशे तरेचे हांगसरले जे थळावे उत्पादनां सोलां, मागीर अगड, पापड, लोणचें अशे तरेचे वेगवेगळे जिनस काटेकणगां ते जिनसाचें एक पारंपारीक तरेचें मार्केट लोकां खातीर उपलब्ध करून दिवचें, जेणे करून जे भोंवडेकार हांगासर येतले तांकां एक थळावो जिनसूय मेळटलो आनीक वेगळे तरेन तांकां एक उमेद मेळटली. मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालून खंय बोंडलाची परिस्थिती मातशी जाग्यार घालची. सरकारा कडेन म्हाजी कळकळीची विनंती आसा की जो बोंडला जो झू आसा जो आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराच्या स्वप्नांसून क्रिएट जाल्लो झू तो ह्या सरकारान, कित्याक आज जो आमचो मुख्यमंत्री आसा माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत, हे खरें म्हणजे की खंयच्या गोश्टीचेर सामके म्हणजे इंस्टंट डिसिजनां घेवन ते बऱ्या प्रकारे चलोवपाची त्यांची आज तेंचे कडेन पावर आसा, ती तेंच्यांनी ह्या झूचेर थोडे लक्ष दिवन आनी जे ऑफिसर आसा तांकां आपोवन हाडून तेजेर तेंच्यांनी बरी तेजेर हे घेवची. टिकेट दर वाडयल्लो आसा, कॅमेरा तशेंच एंट्री येवपाक भितर, पण सुदारणा कांयच ना. तर ह्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटान एक हांगासर सुदारणा करची आनी बरे तरेन ट्युरिजम हेजेर पातळीचेर बोंडला झू एक बरें आकर्शण जावचें स्टुडंटा खातीर. बोंडलाच्यान विवेक प्रभू.